विसा उपरांत परत येवकार दवल्ली दिकारपाल सरपंच फ्लॅन्सी गोमसा आड गांवांत कांय उदरगत करूंक नाशिल्ल्याचें सांगून पंचायत वांगड्यांनी अविश्वास थाराव मांडला। 6 म्हयन्यांनी कसली उदरगत जावपाक शकना आनी अशेंच सरपंच बदलले तर उदरगत कशी जातली काय म्हण प्रश्न थळावे करतात। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। Sarpanch, Mr. Clancy Gomez, voted out of the office by 8 members. फर्स्ट टाइम 5 मिनटांतून 5 म्हयन्यांनी जरी तो रेपाची सरपंच उडयलो जाल्यार डेव्हलपमेंट म्हणटा जातलो म्हाका तें कांय समजना। आतां ते म्हणटाय हें डेव्हलपमेंट कोना म्हूण सरपंचा उडयलो नो कॉन्फिडन्साचेर बरयलें तेमी। सो ते कोणूय सरपंच जावं इन फ्युचरा पासून पूण आमी सदां येतले आनी आमी तेंगे कॅबिन मिटिंगेर रावतले बसतले। कोणा हितू इजी आसपाना डेव्हलपमेंट केसलो तोवूय बी आमकां जाण जावपा जाय। आज सद्याक कोण सरपंच तो अजून नांव हें केलें ना तेमी। सो केन्ना सरपंच जाता तेदोन आमी येतले आनी डेप्युटी आसतना पासून कसली मिटींग जाली आमी खुद येवन बसतले कॅबिन मिटिंगेक आनी प्लस ग्रामसभे पासून आमी काडटले। तांकां इतली इजी ना तें कित्याक 5 म्हयन्यांनी कसलो डेव्हलपमेंट जायना तरी पूण जी रेजोल्युशन आमी पास केलें ती वालोर आहाय आनी व्हॅल्युएबल आहाय आनी बरें केलें आनी सरपंचान आमकां सदां सांगलां आपूण सदां आमी बारबो आसतना म्हण आनी आमी सदां ते बारबो आसतले हें आमगेली बी प्रॉमिस ते आनी मुखार फ्युचराक इट इज कलेक्टिवली 8 जाणांनी मेळून आमी घातलेले। अशें ना की कॉन्फिडन्स आशिल्ले थोडे जाण मेंबरांक थोडे भायर आशिल्ले थोडे डिसिजन आमकां कळनाशिल्ले थोडे कळटाले 50-50 आशिल्ले आनी थोडे जे मॅसेज आसली भायर रॉंग वयताली। एक्चुअली जो डिसिजन हांगा जातालो पंचायती इट इज अ कलेक्टिवली डिसिजन जाताले कित्याक आमी सदांच त्या डिसिजना वांगडा आसताले आनी लोकां वांगडा आसताले पूण भायर जेन्ना कितें मॅसेज वयताली तेन्ना अशें दिसतालें की वी आर अगेन्स्ट दॅट मोस्ट आमी त्या डिसिजनाचेर नाशिल्ले अशें जातालें। पूण खंयचे तुमी मिनिट्स उगडून पळोवंक शकता द डिसिजन वॉट एवर द डिसिजन इज टेकन 6 म्हयन्यांनी इतलें डिसिजन घेतला तें कलेक्टिवली घेतला आमी हांगा कोणीच भायर रावना खंयच्याय डिसिजनाचेर। सो लोकांनी पसून पॅनीक जावपाची गरज ना। द चेअर हांगा कोण न्यू येतली शी विल बी विथ द पीपल एंड वी ऑल टुगेदर विल वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल आनी आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले। नो कॉन्फिडन्स गायला आनी तेमकां चाललें दोन्ही डेव्हलपमेंट दोन्ही क्वेश्चन गायलो नो डेव्हलपमेंट इज द आनी नो कॉन्फिडन्स हांव घेयना तेमकां म्हळ्यार तेमी कांय आन्सर केन्ना म्हाका तेमी कोणें आन्सर केलो 8 मेंबरान आन्सर केन्ना आमकां रायट बरें आसली आनी हांव तेमकां विचारलें दोन्ही क्वेश्चन विचारले म्हळ्यार कांयच आन्सर ना आनी हांव डेव्हलपमेंट करूं सोदतालें 6 म्हयन्या भितर कांय डेव्हलपमेंट जायना न्हू रेजोल्युशन गेलो आहाय वॉर्ड एकल्यान रेजोल्युशन गेलो आहाय सगल्यांनी आनी हांव फॉर्ड केलाय PWD ZP आनी WRTचे म्हळ्यार ते म्हणटा नो कॉन्फिडन्सा गेला म्हूण आतां विचारले तर कांय आन्सर दिना म्हाका कित्याक नो कॉन्फिडन्सा गेलो 6 म्हयन्यांनी इतलो डेव्हलपमेंट जायना आनी मिनिस्टराको पासून जावपाना 6 म्हयन्या भितर इतलो डेव्हलपमेंट तरी पासून हांव जायते वावुरताले जायते आमी ड्रेनेज साफ केल्यो डेव्हलपमेंट म्हळ्यार ड्रेनेज केल्यो आनी बुश कटींग केलें जोरेक साफ केली आनी आतां हॉला पासून रेजोल्युशन गेल्लें आमी हॉल हें कोतो रिपेर कोतो आनी पंचायती पासून गेल्ले म्हळ्यार फास्ट जायना न्हू तशें करून 6 म्हयन्या भितर कितकोन जातलें।